नमस्कार. पेज टर्नराच्या आयच्या एपिसोडात तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयच्या एपिसोडात आम्ही उलयता एका निवृत्त IAS अधिकाऱ्याकडेन ज्यांचे कोंकणी साहित्य कोंकणी समाजा खातीर खूप व्हडलें योगदान आसा आणि वेळोवेळ ते समाजान चलपी अनिश्ट गजालींचेर बडी मारत आसात. हालींच त्यांची 2 पुस्तकां लोकशाय कितें तें आणि लोकशाय हाय हाय ही विमोचीत जाल्यात आणि आयज आम्ही ह्या पुस्तकां विशीं तांच्या कडेन उलयतले. आमच्या बरोबर आसात अरविंदबाब भाटीकार. अरविंदबाब, येवकार तुमकां आयच्या एपिसोडात. आणि परबी तुमकां तुमची 2 नवी पुस्तकां आमकां हालींच वाचपाक मेळ्ळी, आमच्या हातान पडली आणि ह्या एपिसोडात आमी त्या पुस्तकांचेर त्यांच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर तुमच्या कडेन चर्चा करतले. म्हाका सुरवातेकूच तुमकां विचारपाक जाय अरविंदबाब, तुमच्या अर्थान तुमच्या उतरांनी लोकशाय कितें? पहिली गजाल म्हणल्यार म्हाका ही संद दिल्ले बद्दल तुका देव बरें करूं म्हणटा. लोकशाय कितें म्हणटा ते, लोकशाय कितें म्हणटा ते हांवें व्याख्या करूं ना. ती व्याख्या अब्राहम लिंकन केल्या खूब वर्सां पयलीं. ऑफ द पीपल, बाय द पीपल आनी फॉर द पीपल. बरोबर. पुणून सद्या जालां कितें, हांवें ते जेन्ना ही दोनी पुस्तकां आमी लोकार्पण करताले दोनी पुस्तकांचे, तेन्ना हांवें नवी व्याख्या दिल्ली विथ एपॉलॉजीज टू अब्राहम लिंकन की डेमोक्रेसी नाव इज अ गव्हर्मेंट बाय द पीपल बट ऑफ अ फ्यू पीपल अँड फॉर अ फ्यू पीपल. अशें म्हणटकर पयलीं लोकां खातीर लोकांनी केल्ली लोकांची अशी ताजी व्याख्या आशिल्ली. समाज व्यवस्था वा सरकारी व्यवस्था और सरकार आता ती फक्त आमी लोक करतात पूण ती कांय लोकां खातीर आनी कांय लोकांची अशें जाला, सगळ्यांची न्हय. बरोबर. अशी जाल्या. बरोबर. हय. आणि एका तरेन लोकशायेचो अर्थूच आज बदलपाक लागला जशें तुम्ही म्हळें तशें. आणि तुमचें लोकशाय कितें तें पुस्तक जर आमी पळयलें जाल्यार तातूंत तुमी बऱ्याचशा प्रमाणात ह्या सगळ्या विशयांचेर एका तरेन म्हणजे भाश्य केला म्हणच्या पेक्षा बडी मारल्या म्हणटलें हांव. आणि तातूंत जो मल्लखांब हो जो भाग आसा म्हणजे खूब सुंदर भाग. अर्थात आमी भांगरभूंय ते वाचताले पूण खूब कमी उतरांनी तुमी खूब कितें सांगून गेल्या ह्या विभागात. हो कन्सेप्ट कोणाचो आणि कितें हाच्या फाटले तुमची धाटणी कितें आशिल्ली? ते मलखांब पळय आसा न्ही, तो लोकशाय कितें तें ह्या पुस्तकांत आसा. आनी हांव जेन्ना भांगरभूंय चलयतालो, पयलीं हांवें भांगरभूंय सुरू केल्लें. अदूत तेमल्यान सांगलें म्हाका कर म्हूण, तूं केलें. म्हणटकर तें दिसाळें करतकर आमी पुंडलीक बाबाक ताजो एडिटर केलो, संपादक केलो. पुंडलीक बाबान सजेस्ट केलें की हांवें म्हणलें आरे हांवें कितें बरोवपा जाय तर बरयात म्हणालो. आनीक ही कल्पना म्हणालो कशी 75 शब्द स्ट्रिक्टली, बरोबर, आणि एका विशयाचेर 25 शब्द आनी लोकांक विचार करपा लावपाचे ताजें उद्दिश्ट. बरोबर. म्हणून तुमी फक्त एक कसली घडणूक थंय नमूद करपाची आनी त्या घडणुकेचेर प्रश्न विचारपाचे, लोकांक विचार करपा लावप. लोक विचार करनात म्हणून लोकांक विचार करपा लावप हें उद्दिश्ट. म्हणून सारकें स्ट्रिक्टली आमी ते 75 शब्दांत 3 पॉयंट घालताले. तुका एकच उदाहरण दिवपाचें म्हणजे आमचो मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर जालो, रक्षा मंत्री जालो भारताचो. गोंयांत आयिल्लो, दर शेनवारा आयतारा गोंयांत आसतालो तो. म्हणटकर एका भेटींत ताणें स्टेटमेंट दिलो की हांवें म्हणालो गोवा शिपयार्डाक 36,000 कोटींची ऑर्डरी दिल्यात. म्हणटकर म्हाका हांव भारत सरकारांत आनी राज्य सरकारांनी काम केल्लें म्हणटकर म्हाका चप्प करून उस्तरे गेलें, हो कसो इतलो दिवपाक शकता काय म्हणून. सामक्यो फटी म्हणपाक शकना आनी सामकें खरें म्हणपाक शकना. तो तशें सगळे राजकारणी तातली अर्धसत्य उलयतात. म्हणटकर हांवें हें केलें, म्हणजे ते इंटरनेट सगळें पळयलें. भारतांत 12
शिपयार्डां आसात बरोबर आणि आदल्या वर्सा 12 शिपयार्डांक म्हणून 24,000 कोटी अलॉट जाल्ले आमच्या भारत सरकाराच्या बजेटांत. हय म्हणटकीर हो जे 36,000 कोटी गोवा शिपयार्डाक दिता म्हणटली ती फट न्ही. पूण कितें आसता ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आसता, व्हडले व्हडले सबमेरीन आनी कितें बोटी बिटी बांदतात ते एक एक बोट बांदपाक खूब वर्सां वतात. अशें न्ही की आज सुरू केली आनी एक 3 म्हयने पयलीं काबार जाली अशें न्ही तें. म्हणटकर एक प्रोजेक्ट जर 10,000ची कसली तरी वस्त असली ती बांदपाक 5 वर्सां वतली, दर वर्सा ताचे 2,000 वतले अशें म्हणून ते सगळे एक कडेन करून ताणें कितें तरी 36,000 कोटी केल्ले ते. पूण ताणें ऑर्डर दिवना ती 36,000 कोटी ओवर अ पिरियड ऑफ सो मेनी इयर्स अशें आसता तें. म्हणटकर ताका लागून ते हांव ते तातूंत घालतालो. मागीर आनीक एक हें दिलें ते आमचो पार्सेकार मुख्यमंत्री आसतना हांव म्हणालो 25,000 संडास बांदतलो अंदू. म्हणटकर हांवें ते जोक केल्लो खंय म्हणजे ते आमच्या भाशण लोकार्पणाच्या सुवाळ्यात की खंयचोय ट्युरिस्ट जर आयलो जायत आनी ते कोंत केलें जाल्यार प्रत्येक पंचायतीक 122 संडास पडटात. म्हणटकर भायले कोणी ट्युरिस्ट जाले तांकां दिसतालें की सांग अरे गोंयच्या लोकांक आनी कांय काम ना काय म्हणून दीस रात संडासाक वचप अशें. म्हणटकर असल्यो गजाली पॉलिटिशियन्स करतात. म्हणटकर ते पळय मलखाम पळय आसा न्ही ते पुंडलीक बाबाची आयडिया आनी ती आयडिया आमी चालीक लावन ते बरयतालो. पूण खूब लोकांक आवडटाले ते. एका तरेन रिडींग बिटवीन द लायन्स म्हणटात जे आमी म्हाका दिसता आतां वाचकांनी खूब कमी केला. आमी टॉकाचे म्हणजे एक तर कितें म्हणटा तशें आमी तातूंतल्यान जो निष्कर्श काडपाक जाय आनी तातूंत भितर जे सोदपाक जाय की बाबा अशें आसपाक जाय तें जे करनात ताका एका तरेन तुमी तातूंतल्यान वाचा फोडली. आनी अरविंद म्हणजे लोकशाय कितें ते हातूंत मलखाम आसा. मागीर तुमची ल्हान ल्हान जी नाटकुली तुमी एका तरेन संवाद ते जे तुमी बरयताले ते आसात आनी खूब कडेन तुमी म्हणा की हे सगळें काल्पनीक म्हणून. पूण आमी जर वाचले जाल्यार तातूंत आमकां कल्पना कमी आनी तातूंत खरेपण खूब कडेन दिसता. ताका मागीर विनोदाचो भाग आसा, टिकेचो भाग आसा. पूण जर वाचक जर शूर आसलो आनी श्रूड आसलो आनी वाचकान मातशी तकली वापरली जाल्यार तो कोण तो कळटा. म्हणटकर हाका खरेंच काल्पनीक म्हणप समा. नाही, काल्पनीक म्हणप म्हणजे ती एक लिगल नेसेसिटी कायद्याची बाजू उखलून धरपाक. कारण कितें आसा तूं म्हणटा तशें ते सगळे सत्याचेर आधारिल्ले आसता. आनी ते बरयतना म्हजे तकलेंत अमको एक पॉलिटिशियन आसता. ते मिटींग पळय जाता न्ही तातूंत कोण उलयता तातूंत जाका गोंयचें राजकारण खबर आसा ताका चट्ट करून समजता हो अमको म्हणून. बरोबर बरें नांवांय बी मोरलेस ताजे भोंवतणीच आसतात पण ते कळटा. पूण हांवें कितेंय म्हणलें जाल्यार फाल्यां जर कोणें म्हणलें तूं फट उलयता म्हणून हांव खरें उलयता म्हणपाक म्हाका सबंद आयुश्यभर कोर्टांत वचचें पडटलें. म्हणून सगळे कितें करतात अशें राजकारण बरयता आसतना म्हणजे अशी नाटकुली बिटकुली कितें क्रिटिसिजम बरयता पळय न्ही तेन्ना ते एक सकयल घालतात की हे काल्पनीक. म्हणजे कादंबरी पळय आसा न्ही कल्पने करमंडी काल आज फाल्यां तातूंत बसून तुका प्रस्तावनेत सापडटली ही कादंबरी काल्पनीक म्हणून अशें सारकें. आनी अरविंद बाब तुमी खूब सुंदर तरेन विनोद हातून हाडला. हातून तुमची तिडक तुमचें फ्रस्ट्रेशन म्हणया ह्यो सगळ्यो गजाली दिसताच. पूण एक मुजरत तुमकां विचारपाक जाय की आमी खंय तरी म्हणजे सरळ सांगल्यार आतां लोकांक समजना किंवा त्रास जाता हाज्या कडल्यान कुशीक वचून आमी हो विनोद तातूंत भितर घेवप गरजेचो आनी तोच तुमचो प्रयत्न आसा काय कितें? विनोद केलो कित्याक की सरळ कितें जाता पळय न्ही तें सांगल्यार व्हडलेशें वाचपाक तातूंतले इंट्रस्ट येना. म्हणटकर विनोद करतकर कितें जाता मातशें तातूंत वाचता आसतना हांसूंकय येता आवडटा
आणि म्हाका जी मेसेज दिवपाक जाय, संदेश दिवपाक जाय तोय मेळटा. बरोबर. 2-3 गजाली बरोबर जातात विनोद केल्यार अशें. बरोबर. आणि आयज आमी पळयता म्हणजे आमी स्टँडअप कॉमेडी म्हणटा तो खूप आवडीचो प्रकार, पण तातून म्हणजे आमचे टॉप राजकारणी धरून सगळ्यांची टिका तातून जाता, पण ती टिका जाता आसतना सुद्धा लोकांक ते पडटा, म्हणजे लोक एन्जॉय करता करता खंय तरी विचारूय बी करपाक लागता. आणि तेच तुमच्या पुस्तकांतल्यानूय आमकां तुमच्या वाचनात म्हणजे तुमच्या लेखनांतल्यान मेळटा. अरविंद बाब, तुम्ही IAS ऑफिसर आशिल्ले आनी एक अपरायट IAS ऑफिसर म्हणून तुमची नामना आसा, आनी तसोच वावर तुम्ही केला. आणि हांव जेन्ना लोकशाये कडेन पळयता तेन्ना आमी लोकशायेची सगळ्यात म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार लोकांचें हित एका तरेन, म्हणजे प्रामाणीकपणा म्हणया आनी तातूंत लोकांचें बरें जावचें. पूण आयज आमी एकंदर पळयतना आमकां भ्रष्टाचारा सारकी गजाल, करप्शन हॅज बिकम अ नॉर्म कशें, म्हणजे कोणाकूय दिसता की भ्रष्टाचार करप ही आयची गरज अशे तरेन लोक ताका पळयतात. सो ह्या गजालीचेर कितें उपाय आसा तुमकां दिसता? इज देर सम होप वेर वी कॅन रीच? देर इज होप म्हणजे कितें, भ्रष्टाचार कंप्लीट बंद करपाक शकता काय ना तें म्हाका खबर ना, पूण खूब प्रमाणात तो कमी करपाक शकता. आणि भ्रष्टाचार म्हणजे कितें आसा, आतां अमेरिका धर, नाल्यार आनी खंयची रशिया धर, नाल्यार चायना धर, सामको वेले प्रमाणाचेर तेंगशेर म्हणटा तसो व्हडलो व्हडलो भ्रष्टाचार जाता, तो तळागाळांतल्या लोकांक ताजो परिणाम जायना. कितलेशेच लाखांनी डॉलर अमक्या अमक्या प्रेसिडेंटीन घेतले आनी अमकी विमानां तेवटेन दिली, तळागाळांतल्या लोकांक ताजें कांय पडना. भारतांत जाता तो त्रास म्हणजे तळागाळांतल्या लोकांक हो भ्रष्टाचार त्रास दिता. खंयच्याय सादे ऑफिसांत बसून गेले कितेंय काम करता तुका पयशे आतां लायले बगर कामां जायनात, म्हणटा तो भ्रष्टाचार आमकां वायट. आनी तो भ्रष्टाचार जर कमी करतलो, टॉप लेवलीचेर लोक पळय आसा न्ही, ते जर निवळ आसत, आपोआप तुका ती निवळ जावपाची संवय पर्कोलेट जाता. भितात बाकीचे सगळे भितात भ्रष्टाचार करपाक. म्हजो हातूंतलो प्रशासनांतलो तो अणभव. टॉप लेवल जर मनीस सारको आसत, कडक आसत, संबंध सिस्टम पळय आसा न्ही, ते कांय अंशी बरी चलता आनी लोकांक कमी त्रास जाता. सामको त्रास जायना अशें म्हणप सामकें चुकीचें आसतलें, चड ऑप्टिमिस्टीक. म्हणून ते जाता तशें. वयलो मनीस पयशे खाता म्हणून कळलो, प्रत्येक जाण वावते उदकांत हात धुवन घेवपाक सोदता, प्रत्येक जाण करता. तशें म्हाका दिसता गोंयांत बसून एक जनरल समज आसा लोकांचो की सगळे राजकारणी भ्रश्ट म्हणून. तर राजकारणी भ्रश्ट म्हणटकर ताजे सकयल पळय सगळे लोक आसा पळय न्ही, सादो पिवन बसून पयशे दिले शिवाय काम करतो ना, अशें जाता. म्हणटकर इट इज पॉसिबल. आनी आमच्या भारतांत ते पॉसिबल नेसेसरी म्हणटा, पॉसिबल न्ही, कारण हांगा भ्रष्टाचार पळय आसा न्ही, लोकांक डायरेक्टली त्रास जाता. फॉरेनाक बी तसो डायरेक्टली त्रास जायना, चडशे सगळे ऑनलायन काम जाता, घरा बसून काम करतात लोक, ते भ्रष्टाचाराक वावूच ना अशें. आणि अरविंद बाब, तुमच्या ह्या पुस्तकांनी तुम्ही राजकारणाचेर खूप सुंदर भाष्य केला. स्टेट ते सेंटर म्हणटात थंय केंद्र सरकार धरून आमच्या राज्यान जे राजकारण चलता ते, तुमकां एकंदर आयचें राजकारण खंय वता अशें दिसता, खंयच्या वाटेन वता अशें दिसता? म्हाका दिसता हांवें पयर घाला, सबका नाश सबका विनाश. सबका साथ सबका विकास म्हणटा पळय न्ही, ताजेर हे आनी दुसरें विकसीत देश, विकसीत भारत म्हणटा न्ही, म्हाका दिसता वी आर गोईंग टुवर्ड्स विपरीत भारत अशें. कारण म्हाका हे मोदीचें राजकारण बिलकूल आवडना आनी म्हाका दिसता ही इज टेकिंग अवर कंट्री टू डूम. देशाची वाट तो लायतलो. अनफॉर्च्युनेटली जाता कितें, चडशे लोकांक भितरल्यान दिसता तो देशाची वाट लायतलो, तो आनी शहा मेळून. हांव भारतीय जनता पार्टी अशें म्हणना, भारतीय जनता पार्टीत खूब लोक बरे आसात टॉप लेवलीचेर, शाणे आनीक बरे प्रशासक आनी एका अंशी थोडे प्रामाणीक, म्हणजे तळागाळाक भ्रष्टाचार न लावपा दिवपी अशें वेले लेवलीचेर आसूं न्ही म्हणटो. पूण अशें म्हणून जाता कितें, भारतीय जनता पार्टी आज हो मोदी आनी शहा पळय आसा न्ही, तांणी
ती प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनी केल्या आनी सगळे लोक भितात हे करपाक कितें उलोवपाक. पूण ताका लागून ताका दिसता की सगळे लोकांक आपूण सांगता ते पडटा म्हणून ताका लागून हे देर इज नो वे टू स्टॉप दीस रॉट. यांचे पळय सकयल घसरगुंडी आमची चल्ल्या देशांतली ती थांबोवपाक कोणाकच शक्य ना, कारण कोणूच फुडें येना, सगळे लोक भिवन आसात. पूण लोक येतले फुडें, लोक येतले आनी लोक मार्गार हाडटले अशी आस्त आसा. थोड्या लोकांनी तरी मुखार सरपा जाय, मागीर हळूहळू चड लोक येतले अशें. अरविंद बाब, एक तरेन पळयल्यार तुमची ही जी पुस्तकां आतां प्रकाशीत जाल्या हे लेख हे लिखाण तुमचे खूब पयलींचे, तशें 2016-17 ह्या वेळा वयले. आनी ताच्या उपरांत तुमी 2 बऱ्यो कादंबरी कोंकणीक दिल्यो. कादंबरी जरी आसल्यो जाल्यार ते विशय म्हणजे कितले आमी जरी काल्पनीक डिस्क्लेमर लायलो तरी ते विशय खरे हे तुमी बी सांगला, त्यो घडणुको खऱ्यो. एक प्रश्न म्हाका विचारपाचो मोह जाता तो म्हळ्यार की लेख बरोवप सोंपें काय कादंबरी बरोवप सोंपें आशिल्लें? खंयची गजाल तुमकां चड सोंपी दिसली, चड आव्हानात्मक दिसली हातूंत? लेख बरोवप सोंपें. लेख बरोवप सोंपो कारण 2-3 गजाली आसा. एक म्हणजे एक इल्लोसो विशय घेवन तुवें तो ट्रीट करप. दुसरी गजाल आवाठ कमी आसता, एक 500-700 डिपेंडींग ऑन वेर यू वॉन्ट टू हॅव इट पब्लिश्ड. न्यूजपेपर जाल्यार ते म्हणटा 500 शब्दां वयर धाडनाका. आनीक तुगेले हातूंत आमचे प्रादेशीक भाशांत जाल्यार ते म्हणटा 1000 पर्यंत चलता. इंग्लीश 500 वयर धाडनाका. तुका आनी खंयच्याय दिसाळ्यांत अथवा म्हयन्याळ्यांत तुका हें करपा जाय, कितें प्रसिद्ध करपा जाय, ते म्हणटा तुका जाय तें बरय. तुजो लेख म्हत्वाचो. 2000, 3000, 4000 कितलेय शब्द बरय. म्हणटकर इन एनी केस कादंबरी परस ते सामकें ल्हान आसता, टायम कमी लागता आनी विशय धाकलो आसता असो अशें. पूण कादंबरी म्हणटा ती खुबशे असले, खुबश्यो घडणुको, खुबशे विशय एककडे करून. दुसरी गजाल कितें आसा, हांवें दोनूय कादंबरी बरयल्या त्यो खूब व्हड कादंबरी. म्हाका खुबशे फ्रेंडांनी सांगलें इतले व्हड बरयनाका, आजकाल भुरग्यांक आनी लोकांक इतले व्हड वाचपाची संवय ना. मागीर नागेश बाबान बरो एडवायस केलो. नागेश बाब म्हणालो कितें, अरे कादंबरी व्हड जाली जाल्यार जाली, तातूंत तूं कितें करतलो काय? सांगपाचें म्हणजे वेन यू रायट, वॉट इज रिटन हॅज इट्स ओन लायफ. एवरी नॉवेल हॅज इट्स ओन लायफ. ताजी कविता धर, कितेंय धर, तूं एकदां तूं बरोवपा लागलो की ताचो भितरलो फोर्स पळय आसता न्ही, तो आपोआप चड जाता कमी जाता. दॅट डिसायड, यू कॅनॉट डिसायड. कारण तुका लॉजीक लागता, वास्तव जीण मनशाची कशी आसा तें तुका लागता. आनी तुवें जर म्हणलें कादंबरीत की पणजेच्यान मडगांव पाखां लायलो आनी एका मिनटां पावलो म्हणून, तें जायना रे, तशें जायना. म्हणटकर तुका तें वर्णन करचेंच पडटा. टायम कित्याक लागलो, फोंड कित्याक पडले, वगैरे वगैरे वगैरे. पुणून सांगपाचें म्हणजे कितें, तुका लॉजीक सांबाळची पडटा. आनी हें करता आसतना सगळे वाचकाचो इंट्रस्ट पळय आसता न्ही, तो पेड्ड्यार जावपा जायना. कारण वाचकाक जर वाज जर आयलो जाय, अरे बोर जाले म्हणून कादंबरी काडून तो कुशीन दवरतलो. म्हणटकच जे कादंबरी वाचतात तांकां अरे आनी वाचया, फुडें कितें जालें काय, फुडें कितें जालें काय अशी उत्खंठ लागूंक जाय. म्हणटकच तें करपाक चड कुसता. लेख बरयता आसतना तो प्रॉब्लेम नासता, कादंबरी बसता तो प्रॉब्लेम. सारकें. पूण म्हाका दिसता अरविंद बाब, तुमच्यो दोनूय कर्मण्य आनी संघर्श कादंबरीक वाचकांनी खूब बरो रिस्पॉन्स दिला. आनी म्हाका खूब जाणांनी सांगलें की एकदां हातान घेतली की दवरप जालें ना आमच्यांनी, आमी सोंपयली म्हणून वाचून. सो एका तरेन तुमी कादंबरीकार म्हणूनय सफल जाले अशें आमी मानूं येता. अरविंद बाब, ह्याच्या एपिसोडाचो निमणो प्रश्न घेता. लेखक बरयत आसता, विचारवंत आपले विचार मांडत आसता, आनी आमी पळयलां की हाच्या पयलीं सरकार जावं किंवा समाजान ह्या लेखकांनी, ह्या विचारवंतांनी एक डिफरन्स हाडला. खंय तरी तांच्या मतांक वालोर आशिल्लो, ते जे बरयतात ते रेफरन्सीस म्हणून वापरल्यात. तुमकां दिसता की आयजूय बी आमचो काळ असोच आसा आनी मुखावेलो काळ लेखकांक, विचारवंतांक जो फावो तो मान दिवपाक जाय, किंवा तांच्या कडल्यान हो समाज बरो जावचो म्हणून जे घेवपाक जाय ते घेत रावतलो आमचो फुडार? म्हाका दिसता ते लेखकांचे पर्सनॅलिटीचेर अवलंबून आसा. आतां कितें आसा, थोडे लेखक बरयतात
पूण बरयता आसतना ते एके तरेन बरयतात. पूण तो एज ए मनीस तूं जर ताका वळखता तो म्हटले अरे हो सामको थर्ड क्लास मनीस मरे इतले बरें बरयता म्हणटकर ताका जेन्युइननेस नासता, प्रामाणीकपण नासता. म्हणटकर तो समाजात बदल करतलो अथवा समाजाक बरो सिन्सियर उपदेश करतलो अशी आस्त बाळगूंक जायना. म्हणटकर तो कितें बरयता हाजे परस तो मनीस कोण, ताणें स्वताचे जिणेंत कितें केलां, समाजा खातीर ऑनेस्टली खऱ्यांनी कितें केलां काय फक्त आपल्या खातीर करत रावला आनी समाजाक उपदेश करता, हें म्हत्वाचें. आनी जर ते लोक जे बरयतात ते प्रामाणीक आसत, धीट आसत आनी सिन्सियर जर आसत, तांकां दिसता मोदी सारको न्हय म्हणून ताका इलेक्ट न करपाक, ताका फुडल्या इलेक्शनात सकयल उडोवपा जाय म्हणून तो कितें तरी फुडें करपाक सोदता, इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ द रिजल्ट कितेंय जावं, पूण ताका दिसता आपणे समाजात वचचें, समाजाक रायट मार्गार हाडचें आनी ताका लोक मागीर मानू न मानू पूण लोकांक दिसतलें हो आपल्याक दिसता तें ऑनेस्टली सांगता, हो हिपोक्रीट न्हय अशें म्हणून. ताणें कितें जर बरयलें जायत जाल्यार दॅट विल मेक ए डिफरन्स. लोक आयकुपा लागतले की बाबा हो प्रामाणीक मनीस, ऑनेस्ट मनीस, सिन्सियर मनीस, तो बरयता बाबा ताजेर विचार आमी करपाक जाय, आमकां पटले करपाक जाय अशें. इट डिपेंड्स ऑन द पर्सन. हय, इस्कॉलांतले टिचराक म्हणटात ते स्टुडंट्स पळय आसतात न्ही, दे डोंट हियर वॉट द टीचर सेज, दे डोंट सी द टीचर म्हणटात ते वॉट ही ऑर शी डज. तशें ते बरोबर सामकें अरविंद बाबा. आनी म्हाका दिसता म्हणजे तुमी जे आयुश्य जगल्यात, म्हणजे तुमी ज्या तरेन प्रामाणीकपणान एक सरकारी अधिकारी म्हणून म्हणया किंवा मागीर तुमी कोंकणी खातीर जे योगदान दिलां त्या खातीर, म्हणजे तुमी म्हळ्यात तशें की त्या खातीर तुमचें जें लिखाण आसा तें आमकां सगळ्यांक भावता आनी एका तरेन तातूंतल्यान आमकां संघर्श करपाची एक धिटाय मेळटा आनी मुखार सरपाची धिटाय मेळटा, जी आमकां फुडाराकूय मेळूं, आमकां अरविंद बाबा कडल्यान आनिकूय लिखाण वाचपाक मेळूं. हांव जाणा तुमी बरयत आसात, तुमी कितें बरयता म्हणून हांव तुमकां विचारचें ना, पूण तुमच्या कडल्यान आनीक लेख, आनीक कादंबरी, आनीक साहित्य कोंकणीक मेळूं, आमकां वाचपाक मेळूं आनी पेज टर्नरान परत परत आमकां तुमच्या कडेन उलोवपाची आनी संवाद सादपाची बी संद मेळूं अशें ह्या वेळार हांव मागन. आनी पेज टर्नराच्या ह्या एपिसोडार आमकां जोडिल्ल्या सगळ्या आमच्या आयकुप्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अरविंद बाबाची पुस्तकां मुजरत विकत घेयात, वाचात आनी तुमचोय अभिप्राय तांकांय कळयात अशें तुमच्या कडेन नमळायेचें मागणें. आमी पेज टर्नराचे आनीक एपिसोड्स घेवन रोकडीच तुमकां मेळटली. तो मेरेन देव बरें करूं. थँक्यू सो मच.